दुबय जाल्ली एफसी गोवा आणि अंजमान क्लबामधली फ्रेंडली मॅच 1-1 गोलान ड्रॉ जाली। एफसी गोवाच्या प्री सिझनातली ही तिसरी फ्रेंडली मॅच। ही मॅच दुबयच्या अंजमान स्टेडियमाचेर जाली। 3 मॅचींतल्यो 2 मॅची ड्रॉ उरल्यात आणि फाटली मॅच एफसी गोवान जिखल्या। एफसी गोवाच्यो 19 आणि 20 सप्टेंबराक आनीक 2 फ्रेंडली मॅची जातल्यो। आयएसएलच्या दुसऱ्या सिझनाच्या प्री सिझन तयारेक एफसी गोवाची टीम दुबय कोच झिकोच्या मार्गदर्शनाखाला ट्रेनिंग घेता। एफसी गोवाची तिसरी फ्रेंडली मॅच बुधवारा दुबयच्या अंजमान स्टेडियमाचेर जाली। एफसी गोवा आड अंजमान क्लबा मजगतीची मॅच 1-1 गोलान बादाबाद उरली। अंजमान क्लबान सुरवातीक सावन एफसी गोवा टीमीचेर दबाव हाडलो आणि खेळाच्या 8व्या मिनटाक गोल घालो। मॅचीच्या हाफ टाइम मेरेन अंजमान क्लब लिडिंग आसले, मात उपरांत मॅचीच्या दुसऱ्या हाफान एफसी गोवाच्या राजू गायकवाडान 46व्या मिनटाक गोल मारून मॅच ड्रॉ केली। हे आदी एफसी गोवाच्यो 2 मॅची जाल्यात। पहिली मॅच अल खलिजा कडेन जाल्ली। दुसरे मॅचीन एफसी गोवान दुबयच्या अल शबाबाक 2-1 गोलान मारिल्ले। एफसी गोवाच्यो आनीक 2 मॅची जावपाच्यो आसात। 19 सप्टेंबराक अल जजीरा क्लब आणि 20 सप्टेंबराक हट्टा क्लबा आड मॅच जातली। आयएसएलच्या दुसऱ्या सिझनाक 3 ऑक्टोबरा सावन सुरवात जाता। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। इतल्यान हे खबराचित्र हांगाच सोंपता। पळयत रावात प्रुडंट। नमस्कार।